Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Mahima Bapak, Mahima Jiduk, Mahima Poitratmya, Mahima Triye Deva. Argan Bapak, Argan Jiduk, Argan Poitratmya, Argan Triye Deva. How he langa, Saks Dungni, Saks Zaunaila. Kitak Mulara. Sorry, Mujana Maxim Suarez. गाँव मुद ब्रह्म रावता बोम्बे अंत काम करता कुवेट हाँ हंगा इलो ये पांच दीस रेटीर आता पे ये पांच दीस वोटते मुझा जिवीत 59 वर्ष वोटते दीस मैं हम चिंता कित्या हा पांच दीस इतली बरी शिकोण मेला हा भावा वरवी पादरा बाबरी हा भावा वरवी इतली बरी शिकोण मेला देवाचो मोग देव कोण आनी हाँ कोण आनी देवानी देवी आसा सैतानी आसा त्या विशांत आनी देव सैतान कशें कुतंत्र आमकां ताळेन धाडटा ह्या विशांत आनी धा उपदेशा विशांत आडवो गांच आनी उबो गांच ह्या विशयान म्हाका पयलें कळनासलें कितें म्हणून हे धा उपदेश कोणा खातीर आनी आमकां कितें कितले आनी पेलाक कितले तशें देवाक आनी आमकां आनी पेलाक आनी म्हाका आनी पेलाक तशें देखून ह्या समजणी इतल्या बरी समजणी दिल्या ह्या उतरान भावांनी चारी जाण भावांनी पाद्राबान बरी समजणी दिल्या आनी हांकां देवाचें उतर दितात ती वाचतात एकदम सुडाल वाचून सांगतात पाद्राबाक आनी देवाचें उतर दिताना इतले बरें हांवें खंय पळोवना इतले सुडाल वाचून सांगचें आनी पुरा हे पुरा देवाक हांव वर्गां दिता आनी प्रत्येक जाण करता म्हाका अदीक बरें पडलें बरेंपण चड भोगलें म्हणल्यार डिलिव्हरी प्रेयरा टायमार सगळे प्रेयर जाल्ले उपरांत सगळे डिलिव्हरी जेन जाल्ले उपरांत पाद्राबान सांगले की दोळे तुमचे दोळ्या बांदलो कुडको ओपन करा म्हण घेवन ओपन करतना हांव हळूहळू ओपन केले आनी दोळे हळूहळू ओपन करा ओपन करतना हांवें पळयले हांगा इतलो उजवाड प्रकाश आसलो ह्या हॉलांत हे लायट कांयच न्ही हेज्या तांकी चड डब्बल त्रिबल म्हण तितले उजवाड म्हाका दिसलो हांगा ह्या हॉलांत ह्या खातीर म्हाका ही सांग ही साक्ष पयर म्हाका उगडास आसा येवना आज ही सांगा जे म्हणा ही साक्ष दिवंक गेलो ताकाच आमी आसा पळय आमी आतां घरांत सांगता मुर्ते उडय ते उडय म्हणजे आमी पयले मुर्ते उडय आमच्या काळजांत आनी आमच्या मनांत जाल्ली वायट आनी हे पुरा आमी पयले हे मुर्ते काण भायर उडयचे आमी त्या जाल्यार आमी जेजूक लागीं जाता हे म्हाका हे खरें बोगलें हांगा येवन तशेंच आनी हांव जायते पटी अयो तूं भावाच्या विशयान आंध्र भावा विशयान ताका पळयलो हांवें कित्याक सांगत रावतले आमी तेज्या विशय तो इतलो बदलो अण जाला म्हणटा आमकां कित्याक जावन तो बदलू तेज्या वरी आमी देव हांव देवाच्या हितून चाल्लो केदाळे मागणें करतलो प्रेयर हांव वयतलो सगळें करता देवान सांगतात पळय देवान विंचला करीत दिल्या खरीत कोणाकी मेळचें ना म्हूण हें खरें तें ही सगळीं पळय हांगासर इतल्या बरें शिकोवण आनी इतल्या बरें देवाची उतर आनी कांतारां तितली समजणीची कांतारां ती कांतारां तो आयकतना भोगता की आमकां देवाचो मोग आमच्या काळजांत वाडटा म्हूण घेवन ह्या सगळ्या उपकारा पसून हांव धनिया देवा बापा पुता पळयतात मॅन त्रिय देवाक हांव काळजांत अर्घ दिता वा कांता दिनवस्ता नमस्कार हालेलुया थँक्यू जिजस प्रेज द लॉर्ड.